गोवा क्रिकेट एसोसिएशनाचेर न्ही जायते फावटी कंप्लेन केली। पयले फावटी आमी कंप्लेन केली ती चेडवांक 19 चेडवां जी खेळपाक गेल्ली तो सर्वेश नाईक पळय आसा तेणी तांकां मॉलेस्ट केले। त्या चेडवांनी मेलान हांगा लेटर धाडले, त्या वेळार आमी बोवाळ घातलो। तेच्या उपरांत आमी तेंचे ऑडिटाचे 48 लॅक्स तेंच्यांनी तो दया पागी म्हणटा तेणें कॉन्ट्रॅक्टराक दिले आनी ते मिटिंगेक पास करूंक ना, एस्टिमेट काडूंक ना, काय ना, कोणा कॉन्ट्रॅक्ट दिला ते काय ना, 48 लॅक्स रुपीज काडले ते दिसता। म्हणजे प्रत्येक फावटी हेंचे घोटाळेचेर घोटाळे करता। दयानंद नार्वेकर जेन्ना पासून आसलेले त्या वेळा पासून ते घोटाळे जाले अजून चालूच आसा। बरें ते जालें ते आमी पर्वरी पुलीस स्टेशनार कंप्लेन केली की तेंचेर एक्शन घेवपाची, कोण एक्शन तेजेर घेयना। दुसरें आमी विजिलन्साक धाडले, विजिलन्स डायरेक्टर सांगता म्हाका ना तेंचे आमकां काय लागना, ते बॉम्बे बोर्डाचे न्हू आमकां लागना, म्हणजे तेंचेर कोणूच एक्शन घेवपाचो ना आनी तांकां मजा मारपाक सगळे दिता। म्हणूनच आमी आतां बोर्डाकूच लेटर धाडले, ज्या बोर्डानसून तांकां पयशे येता भिता ते। ताका कितें जालां दया पागीक बी जालां कितें चोरांक त्या की तांकां ऑडिट ना न्हू, ताका लागून ते तारा उलो नाल्यार आनी कोण कितें उलो तांकां कांय फरक पडना। आनी म्हणूनच तेंचे थंयसर घोटाळे पे घोटाळे जाता, चेडवांचेर थंय अत्याचार जाता। जी गोवाचें आमचें नांव करता, आमच्या अमके गोवा क्रिकेट एसोसिएशनान म्हणून जी इंडिया भितूर जावं खंय खेळपाक वयता जाल्यार ती नांव करून येता, जाल्यार हे लोक तेंचेर जर अत्याचार जाता काही पळयना। म्हणजे सरकार फक्त स्पोर्टाक जी भुरगीं तेंचेर अत्याचारूच करपाक आसा। ताका लागून आमी चीफ मिनिस्टराक सुद्दां लेटर घातलें की हेजेर ह्या भुरग्यांचेर कितें जाता तें पळया म्हणून। आतां आमकां कळून येयला की ती चेडवां जी आसा ते दुसऱ्या स्टेटीक खेळपाक गेले, कित्याक हांगा कोणूच दखल घेना, ना सीएम घेयना, ना कमिटी घेयना, ना बोर्ड घेयना। मागीर करप कितें त्या भुरग्यांनी? तेंचे आवय बापूय तांकां फुडें करून आमकां चला भुरग्यांची उमेद आसा ती फुडें करता। मागीर हांकां लागून त्या भुरग्यांनी त्या हेका सर्वेशाक लागून आनी त्या रोहनाक लागून भुरग्यांनी आत्महत्या करप, चवकशी जायना, कित्याक तेंचेर FIR जायना, कित्याक जायना, कित्याक तेंचेर एक्शन जाता आमकां तेंय कळून येयला। आतां जे नवे भुरगे घेतलेले आसा पळय तेंचे कडेन तेंच्या पेरंट्सा कडेन खंय 20-20 हजार मागता खंय। अरे तुजो भुरगो फाल्यां कमवचो ना असलें सांगता खंय तो पागी, म्हणून 20 हजार भर म्हणटा काय। म्हणजे तुम्ही थंयसर सुद्दां करप्शन करता, जो मना पासून खेळटा पळय ताका फुडें काडिना। हे अशें नाका जाल्ले पॉलिटिक्साचे हे ते करून तसल्यांक फुडें काडटा आनी म्हणूनच गोवा क्रिकेट एसोसिएशनाचें नांव अशें बदनाम आसा। आनी ह्या बदनामांक खंय तरी नितळ करपाक जाय तेंय पळयना। आमच्या सीएमा कडेन मागणी आसा की हेजेर खरें म्हणलें जाल्यार बरे भशेन कारवाई जावपाक जाय, ऑडिट जायना म्हणून ताका फावला पयशांक लूट चलयला। चेडवांचेर अत्याचार जाता थंय कोण तेंचे हे घेयना, त्या चेडवांक वयल्यान बेश्टयता। पुलीस स्टेशनार बी तुमी कित्याक वयता? तुमचें नांव बदनाम जातलें, फुडें तुमकां अशें जातलें, तुमकां लग्न जावपाक जाय, तुमकां हे म्हणजे तुमी तशें करून ब्लॅकमेल करून तुमचे आहा ते सादोंक सोदता आनी ते सर्वेशाक रस्ताताक तुमी ताका सपोर्ट करता। हय तेंचे भावना तुमकां दुखले ते तुमकां कळना, म्हणजे तुमी कसले तुमच्या घरान चेडवां ना। म्हणून आमी सीएमाक सुद्दां लेटर घातलें, सीएमूय तेजेर आतां परत एकदां मागणें करता हांव। बोर्डाक हांवें लेटर बरयला पण चीफ मिनिस्टराक मागणें करता, गोवा क्रिकेट एसोसिएशनाची चवकशी कर आनी ते चेडवाचेर अन्याय जाले ते पळय आनी ते दया पागी तो रोहन हांकां कमिटीक पळय आतां घालपाचें तुमी हांकां घालूं नाका, हांकां बोर्डा पासून पयस दवरा, तरूच कितें बरें जातलें।